दोन स्लोगनां आशिल्लीं न्ही, तातूंतलें एक स्लोगन जॅक सिक्वेरान झरोवन झरोवन सगळें गोंय भोंवलो तें अशें, आमचें गोंय आमकां जाय, आमचें गोंय आमकां जाय. ताणें तें म्हणप आनी आमी जनतेन मागीर आमकां जाय म्हणप. दुसरें स्लोगन आशिल्लें ते चडशे लोक म्हणनाशिल्ले पूण बरेंच म्हणटाले, आमकां नाका श्रीखंड पुरी, आमकां शीतकडी बरी. आमकां नाका श्रीखंड पुरी, आमकां शीतकडी बरी आशिल्ली. महाराष्ट्रांतल्यान लोक आयले आनी तांकां शिकयले, गोवा दमण दीव महाराष्ट्रांत विलीन झालाच पाहिजे, गोवा दमण दीव महाराष्ट्रांत विलीन झालाच पाहिजे करून शॉर्ट फॉर्म ताजें झालाच पाहिजे करून सामकें गाजयलें रे अशें. आनी व्हडल्यो व्हडल्यो रिकॉर्डी आनी दीस रात भोंवताल्यो, जय जय महाराष्ट्र माझा, जय जय महाराष्ट्र माझा. हांव त्या महाराष्ट्राचे आमी कोंतरणी, आमी बिलकूल कोंतरणी महाराष्ट्र कर्नाटकाचे. आमचें फक्त कितें आशिल्लें, आमची अस्मिताय राखपा खातीर आमकां आनी कोंकणी भाशा ही राखपा खातीर आमकां हें मर्ज जाल्लें नाका आशिल्लें. नमस्कार. ओपिनियन पोल विलिनीकरण जें गोंय महाराष्ट्रा वांगडा विलिनीकरण जावपाचें आसलें, मर्जर जावपा आसलें आनी ताका लागून एक खंय तरी लढो जो आसा गोंय पेटलें आनी गोंयकारांनी मोठ्या प्रमाणांत वोटींग करपाक गोंयकार भायर सरले आनी गोंय जें आसा हें एक स्वतंत्र गोंय उरपा लागून वोटींग जालें. तर हें ओपिनियन पोल जें आसा हें 1967 1967 जाल्लें आनी ओपिनियन पोलाक भाग घेवपी अशे अनेक आसलेले. तितूचो एक म्हणल्यार डॉक्टर शंकर नाडकर्णी. आमी तेंचे कडेन जाणून घेया की ओपिनियन पोल जें आसा हें पोलाक बद्दल म्हायती घेया आनी तेंचो तितून सहभाग कसो आसलो हें आमी जाणून घेया. आमचे मदीं आसा डॉक्टर शंकर नाडकर्णी, जे सांग्या वयले फेमस डॉक्टर जावन आसा, सोशल एक्टिविस्ट, आनी जेणी हें मर्जर जें जाल्लें ओपिनियन पोल जो जाल्लो हे ओपिनियन पोलाक स्वता ताणें भाग घेतलेलो. प्रचार जो आसा प्रचारांत ताणें स्वता सहभाग घेतलेलो आनी लोकांक एकटेन करपाचें एक व्हड काम जें आसा हें ताणें ह्या भागांतल्यान केल्लें. तर आमी डॉक्टरा कडल्यान जाणून घेया की ओपिनियन पोल हें म्हाजो डॉक्टर मेन क्वेश्चन आसा तुमकां की गोंय जेन्ना स्वतंत्र जालें म्हणटकीर रोखडेंच थोड्या वर्सांनी ओपिनियन पोल हें महाराष्ट्रा विलीन करचें काय ना हो प्रश्न कित्याक लागून निर्माण जालो. गोंय जेन्ना स्वतंत्र जालें तेन्ना काही काळ मिलिटरी रूल चलतालो गोंयांत. मिलिटरी रूल थोडो तेंप उरलो आनी उपरांत हो केंद्र शासीत प्रदेश जालो. केंद्र शासीत प्रदेश जातकच केन्नाय तरी गोंय राज्य जावपाचें न्ही म्हणटकच चडशे ऑफिसर हांगा चड ऑफिसर महाराष्ट्रांतले आयले आनी चडशे एक्ट्स म्हळ्यार आशिल्ले न्ही. आतां कॉपरेटीव सोसायटीज एक्ट तो महाराष्ट्रांतलोच आमकां लागू जालो हांगा. महाजन कायदा देवळाचो तो पुर्तुगेज तो कॉम्प्रोमीस जावन महाजन कायदो ताका हाका आनी कसलेंच हें ना, संबंद ना. म्हणटकच बाकीचे पळय खरे कायदे आशिल्ले सिवील आनी क्रिमिनल लॉज ते एकूच राज्यां गोंयांक युनिफॉर्म सिवील कोड आशिल्ली तीच चालू उरली आनी आजूय बी ती चलता आनी ती आतां भारत सरकारान कर्नाटका लायल्या आनी नॉर्थ इस्टर्न स्टेट्स आसा पळय थंय लायल्या आनी बाकी कडेन लावपाचो आहा. म्हणटकच तुमी मुख्य प्रस्न विचारलो पळय हो उपरासलो कित्याक काय म्हणून ते महाराष्ट्रांत घालचें काय म्हणून. तर हे आमकां आयिल्ले ते ऑफिसर महाराष्ट्रांतले, चीफ सेक्रेटरी महाराष्ट्रांतलो, अशे सेक्रेटरी आनी हे मोठे मोठे पळय अधिकारी आशिल्ले ते आनी जवळ जवळ पुर्तुगेज राज्य चलतालें पळय तशेंच चलतालें आमगेलें. म्हणजे हे स्वतंत्र जालें म्हूण कितें एक कांय वेगळेपण दिसनाशिल्लो. बरीं वर्सां पूण तें इन्फ्लुयन्स उरलें. आनी हांणी कितें केलें ह्या बोवाळां, गोंय जशें हे पळयात आमगे लेबर येतात हें एक आमी कशें आमचे गोंयकार कुवेटा वतात आनी खंय वतात तशें ते हांकां हें जालें कितें जालें की गोंयचे हे पोस्ट तयार जाले आनी ताणें आपले गांवचे हाडले आनी मराठी उलोवप हें वेगळेपणशें दिसलें. म्हणटकच गोंयकाराच्या स्वभावा प्रमाणें तांकां रेस्पेतान वागयलें. म्हणटकच
ताणी कितें केलें राज्य पळय हें आशिल्लें थंय इलेक्शन घेतलीं आनी भाऊ साहेब बांदोडकर हांकां हो मुख्यमंत्री जालो. म्हणटा ताका तांणी ब्रेन वॉश करून हें अशें जाल्यार तूं महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री जातलो आनी अशें तशें करून हें करून पूण तो बरो बुद्धिवान आशिल्लो. आतां ताका कोणें कितें म्हणूं पूण बुद्धिवान आशिल्लो आनी करप्शन म्हणटा तें ताका खबर नाशिल्लें. ताका खबर नाशिल्ली गोश्ट सांगता हांव, खबर आशिल्ली कितें तें म्हाका विचारनाका. पूण भाऊ साहेबाक करप्शन म्हूण कितें हें मात केन्नाच नाशिल्लें. आनी आपल्या हें एज्युकेशन म्हणजे शिक्षण सामकें खेड्या पर्यंत ताणें पावोवपाची ताजी इच्छा आशिल्ली आनी बहुजन समाजाक आदार दिवपाचो. म्हणटा ही दुर्बुद्धी ताका दिली, ताका ब्रेन वॉश केलो आनी तांणी हें प्रपोजल धाडलें की हें आतां आमी ओपिनियन पोल घेवया आनी हें महाराष्ट्र मर्ज करया काय नाका. म्हणटकच त्या बोवाळां कितें जालें, हें कोणाक खबर नाशिल्लें. खबर ना म्हणटकच तांणी हें केलें कितें, कर्नाटकांत गाजा वाजा जातकच ते उबे रावले आनी म्हळालें कितें, नॉर्थ गोवा महाराष्ट्राक दिया, सावथ गोवा आमकां दिया. हो एक अंडरग्रावंड मुवमेंट सुरू जालो. म्हणटा पार्लमेंटाक इंडिया पार्लमेंट आसा तांकां सगळ्यो खबरी कळटाल्यो आनी हातूंत पळय भाग घेतला तांचीं नांवां आनी थोड्या वेळान सांगतलो तुका हांव. तांणी हें लक्षांत घेवन जशें काय एक भाटाचे वांटे करता दोन भाव, तशें अर्दे गोवा कर्नाटका, अर्दे गोवा महाराष्ट्रा हो एक बोवाळ जालो. आनी गोंयचे लोक ते शांत लोक पळय सुशेगाद, तांकां संभ्रमाक उडयले. म्हणजे कितें म्हणून कांयच कोणाक कळुना. हेवटे दिल्ली बोवाळ जालो, ते गोंयकार हांगा पावले. गोंयकार दिल्ली भायर फॉरेनाक गोंयकार आशिल्ले ते परते गोंयां आयले हांगा ह्या खातीर ओपिनियन पोला खातीर लोकांक सांगपाक की आपल्या आमी भायर साकून आयल्या, हें तुमी पळय करतात तें घातक म्हणून सामकें गोंयच्या फुडाराक आनी गोंयचे अस्मिताय. गोंयची अस्मिताय म्हणजे कितें, गोंयची भास, गोंयचे कल्चर म्हणजे गोंयची अस्मिताय भाशा आयली आनी आमची गोंयची संस्कृती ही सट्ट कोणाचें लक्षां येवची ना. ही गोंयची संस्कृती परंपरागत आयल्या आनी इतले राज्य इतले लोकांनी केली गोंयांत. गोंय चलयलें खूब वर्सां, परक्यांनी चलयलें, मुसलमानांनी चलयलें आदिलशाह, पुर्तुगेजांनी चलयलें पळय म्हणटा 4,400 वर्सां. ते 4,500 वर्सां सगळे राज्य चलोना. वेल्जेस कॉन्किस्ट म्हणून पळय आसा, वेल्जेस कॉन्किस्ट ती नॉर्थाची, ती 4,500 वर्सां चलयली. 4,500 आनी नॉवश कॉन्किस्ट म्हणजे न्यू कॉन्क्वेस्ट तो कसो केलो तांणी, ब्लड शेड नासतना केलो. तो राजा हेचो सौंदेकर राजा आनी कोण आशिल्ले पळय ते हे आमगे देशप्रभू आनी हे तांचे कडेन तांणी कॉम्प्रोमायज करून तांणी ही राज्यां विदावट ब्लड शेड हे खंयचे सत्तरी, फोंडा, मागीर सांगे, केपें आनी हे काणकोण ही राज्यां नॉवश कॉन्किस्ट फक्त 100 वर्सां राज्य केलां. आतां सगळे कडेन भाशणां करतात 4,500 वर्सां सगळे गोंयांत 4,500 वर्सां करूना तांणी. पूण आमकां हें पडलां आतां मर्जेराचेर तुमी हो फोकस मर्जेराचेर न्ही. म्हणटकच आतां मर्जेराचेर तांणी निमाणें फ्रांचायझी मागीर तांणी ओपिनियन पोल घेवया अशें म्हणून तें थरयलें. आनी एक हो जानेवारी खंयचो 16 जानेवारी 1967 तांणी तो दीस थरयलो आनी ते दीस आमगेलें वोटींग जालें. तर पोर्तुगीज जे आसा हेंची 450 वर्सांची राज्य जें आसा हें पळोवपाक गेल्यार 450 वर्सांचें ना. तर तें भरपूर सगळी जाग्यार ना, थोड्या जाग्यार आसलें, उरले जाग्यार राज्य जें आसा कमी आसलें. आनी ओपिनियन पोल जो आसा हो ओपिनियन पोलाचें खंय तरी कशें स्टार्ट जालें हें आमी डॉक्टरा कडल्यान जाणून घेतलें. डॉक्टर आतां ओपिनियन पोल म्हणलें की ते 1967 जाल्लें आनी तेन्ना तुमी म्हाका तुमकां वर्स सुद्दां भरपूर कमी आसतलीं, तरणाटे आतां यंग आसतले. म्हणटकीर तुमी हे ओपिनियन पोल हो जो सगळो जाल्लो हितून तुमी कशें पडले, तुमी कशें पावले हें सगळें रेवोल्युशन जें जालें हितून तुमी कशें पावले मुवमेंटाक? हय आतां कितें जालें, हांव 25 वर्सांचो आशिल्लो 67 म्हजें वय 25 वर्सां आनी 3rd MBBS आसा. गोंयांत सगळ्या जर बोवाळ जावं नाका तेन्ना बोवाळ जालो म्हणून करून सादे सुदे लोक न्ही, पुरुशोत्तम काकोडकर, चंद्रकांत केणी,
अरविंद भाटीकर आनी तुमकां जायते नांवां सांगता उल्हास गुयांव, जॅक सिक्वेरा आनी आमचे सुशिक्षीत कॅथॉलीक आशिल्ले बरेच. तांणी जागृताय करपाक सुरू केली आनी आमी वाचत आशिल्ले पूण आमी खंयच आवाज करना. म्हणजे हो कितें म्हणटा तो कितें म्हणटा. जॅक सिक्वेराले विचार कितें आनी पाऊ साहेब बांदोडकराले विचार कितें, इतलीच म्हायती घेताले आनी हे लोकांक सांगताले फक्त. म्हणजे आतां तुमी ठरया म्हणून, तुमकां गोंयची अस्मिताय जाय जाल्यार हे पाहिजे फुलाक मत मारनाका, पानाक मारा. आनी गोंयची अस्मिताय वगडायतले जाल्यार तुमी हें करा म्हणून. पूण कोणें कोणाक फोर्स करूना, वायोलन्स ना, कांय ना कांय ना. शेवटी तो दीस थरलो आनी त्या दिसा म्हाका एक चान्स मेळ्ळो. थंयच दोतोर सिक्वेराल चली म्हजे बरोबर शिकताली MBBS. आनी ताजी जेन्ना पब्लीक मिटींग आशिल्ली तेन्ना ती आयिल्ली आनी म्हाका चान्स मेळ्ळो खांद्याक खांदो लावन सिनियर दोतोरा बरोबर होच प्रचार करपाक. कारण आमचे कडेन पयशे नाशिल्ले, आमचे कडेन वाहन नाशिल्लें आनी आमी बसीन वताले, बसीन येताले भोंवप आनी सगळे कडेन नेतुर्ली हांगा थंय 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 थंय. आनी आमकां दिसतालें की खंयचे बालेकिल्ले महाराष्ट्र खंयचे खंयची तुगेले आमकां मोटो पडटली ना पडटली म्हणून अशें कोणाक कंपेल करूना, कोणाचेर फोर्स करूना, कांय नाका. पूण तांणी पळय जोर धरलो, भायर सरता कांय ना, तूं घरांतलो जालाच पाहिजे. म्हणजे एक प्रकारचें आमकां ते हें आसतालें, कमेंट शें पडटालें आमचेर, जालाच पाहिजे. आमी रिएक्ट करनाशिल्ले. कारण कितें जाणा, आमी जर रिएक्ट करीत जाल्यार आमच्या आनी तांचे भितर फरक कितें उरलो सांग. म्हणटकच आमी ओगी राविल्ले बरें. मागीर आमी पळयलें प्रयत्न अंती यश मेळपाचें न्ही, कोणाकय मेळटलें नाय फुलां नाल्यार 2 पानां. गोंयकारां भितर जाणीव जाली, व्हडले शिक्षणाचो प्रसार नाशिल्लो आनी कोणाक हें फुलां मत दिता तें कोणा वता आनी पानां मत दिता तें कोणा वता गोंयकारांक खबर नाशिल्ली. ह्या खेड्यांनी तुमगेलें कालें कुळें बिळें खबर. पूण आमी समजावन सांगून करून निमाणें पुता आमकां 16 तारखेक थंय 5 इलेक्शन बंद जावपाचें. 8 ते 5 ते 8 वरां पर्यंत चालू उरलें. इतले लोक आयले. खंयचे आयले? गोंयकार मुंबयच्यान आयले, दुबयच्यान आयले आनी बाकीचे पार्ट खंय पर्यंत नोकरी आशिल्ले तितले गोंयकार आयले आनी तांणी ही गोंय आमची अस्मिताय मातशें सांगलां हांवें, आमची भाशा आनी आमचें कल्चर. गोंयची एक पळय संस्कृती आसा न्ही, गोंयची संस्कृती ती आमकां गोंयकारांक खबर नासत थोड्या, पूण भायले लोकांक खबर आसा. आनी गोवन हॉस्पिटॅलिटी इज रेकग्नायज्ड इन एवरी कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड. इन एवरी कॉर्नर ऑफ द वर्ल्ड गोवन हॉस्पिटॅलिटी इज रेकग्नायज्ड. म्हणटकच कितें जाल्यार आमी वायलंट लोक न्ही पयलीं. आनी आतां कोणूय कितें सांगू आपणें अशें केलें आपणें तशें केलें म्हणून. पूण खरी गोश्ट अशी की तेन्ना कश्ट खूब काडचे पडले आमकां, खूब घाम गळोवचो पडलो फक्त प्रचार करपाक. आनी हें पळय दिलें आमकां गोंयची अस्मिताय उरली ती सरकाराक लागून न्ही, 100% सरकाराक लागून न्ही, गोंयचे प्रजेक लागून. आमच्या गोंयचें पॉप्युलेशन तेन्ना व्हडलें नाशिल्लें, 8 लाख कितलें आशिल्लें दिसता. म्हणटकच त्या गोंयच्या प्रजेक लागून गोंयची अस्मिताय उरली, नॉट ड्यू टू गव्हर्मेंट. जर गव्हर्मेंटाक दवरूंक जाय आशिल्ली जाल्यार ओपिनियन पोल जावचो नाशिल्लो. म्हणटकच हें इंदिरा गांधी पर्यंत ही गोश्ट गेली आनी तांणी मागीर हांगा डेव्हलपमेंट करपाक कितें म्हणलें, नेरून एक दीस हांगा आयलो आनी की गोवा डिजर्व स्पेशल स्टेटस म्हणलो. पूण सरकार आशिल्लो हाजो खंयचो काँग्रेस सरकार नाशिल्लो. ताणें इतलें म्हणलें आनी कोणेंच प्रपोजल धाडलें ना आनी असेंब्लीन पास केलें ना की आमकां स्पेशल स्टेटस जाय म्हणून. म्हणटा तें तशें उरलें. नेक्स्ट टायम जेन्ना नेहरू परत आयले एज प्रायम मिनिस्टर, गोंया येवन मातशें ताका आवडटालें. यू कॅन से दॅट गोवा वॉज ए फेवरेट चायल्ड ऑफ जवाहरलाल नेहरू. म्हणटकच मागीर तो मालो अजीब हाय गोवा के लोक अशें इतलें म्हणटा ताणें, अजीब हाय गोवा के लोक. म्हणटकच अशे रितीन मागीर आमगेलें तें गोंय उरलें. तो स्टेट रूट मेळ्ळो. स्टेट रूट मेळटकच हळू डेव्हलपमेंट जावपाक लागलो. आनी म्हाका एक दुर्दैवान गोश्ट सांगची पडटा तुमकां की आमचो गांव सांगे जो आसा तसलो गांव आनी दुसरो ना. म्हणजे
सगळे वटेन समृद्ध गांव आशिल्लो, मायनींग आशिल्लें, एग्रीकल्चर आसा. मागीर तुगेलें उदक तर विचारनाका साळावलीचें हाजें ताजें. पूण उदरगत म्हणजे प्रगतीची हांगा दिसली ना. आनी दुर्दैवान दिसता पडटा तें अधोगती. कारण आमचें हो असलो तालुको खंयच ना गोंयांत आमचे असलो सांगे असलो. प्रत्येक कडेन वाड्यार वतलो जाल्यार एक पूल क्रॉस करूं जाय. आनी देवळां समृद्ध, चर्चां आनी तुमचे मशिदी बिशिदी सगळे आमगेल्या सांग्यार आसा. आनी आज पर्यंत आमी सगळे लोक हिंदू क्रिश्चन मुसलमान हातां हात घालून आमी भोंवतात. कळ्ळें? परगांवां वचून आपल्याल्या हाका लागले. म्हणल्यार सांग्या हांगसर जाय तशी प्रगती जायना, डेव्हलपमेंट जायना म्हणून लोक खंय तरी फाटी सरपाक लागले आनी खंय तरी सांगी सोडून वचपाक लागले. तें आतां रिसेंट, कारण कोणाक खबर नाशिल्ली न्ही. आनी तो स्पेशल स्टेटस मेळ्ळो जाल्यार आमकां हें भोगचें पडनाशिल्लें. कळ्ळें न्ही? म्हणजे तुमकां दिसता की स्पेशल स्टेटस जो आसा हो खरो म्हणल्यार गरजे आसलेलो पळोवपाक गेल्यार आमकां. हय, आतां कितें जालां, आतां केंद्राकूय सरकार आसा हाजें BJPचें, गोंयाकूय BJP आहा. हें करपाक, हांगा प्रगती करपाक खूब स्कोप आसा. आनी तांचें नांव उरतलें न्ही, नांव उरतलें. आनी म्हाका दिसता की गोवा गव्हर्मेंट आपले एफर्ट करतलो. गोवा गव्हर्मेंट असो इट वोंट टेक लायींग डावन. इट वील स्टडी अँड डू द हें. पूण यू हॅव टू गो विथ द प्रपोजल्स न्ही. आतां पळय, पयर ते IIT व्हडलो बोवाळ जालो, मोठो बोवाळ जालो आनी तो बंद उडयलो. मागीर तो रिवणो करपाक गेलो, थंय बंद उडयलें. म्हणटकीर अशें जर जावपाक लागलें जाल्यार प्रगती करूंक गेल्यार तूं प्रगती करूं दिना आनी आमदारान कांयच केलें ना म्हणटा. तशें जायना. लोकांनी मातशी आपली जबाबदारी आपले खांद्यार घेवंक जाय आनी तांकां हेल्प करपाक जाय न्ही, पटोवन दिवपाक जाय तांकां सरकाराक की अशी गरज आसल्यार आमकांय फायदो, सरकाराकूय फायदो. रुरल टुरिजमाक केदो स्कोप आहा हांगा. दूदसागर हांगा आसा, साळावली धरण, बॉटॅनिकल गार्डन आनी अशे फॉल्स म्हणजे ते धबधबे कितलेशे आसा. म्हणटकच हांगा स्कोप आसा. पूण त्या प्रमाणान हांगा डेव्हलपमेंट असमाधानकारी म्हणजे प्रगती ना, ऑन द कॉन्ट्ररी अधोगती म्हणटा पडटा. दोतोर, आतां तुमी जेन्ना तरणाटे आसले तेन्ना तुमी हांगसर सगळे वाठारांत भोंवून तुमी प्रचार घरां केलो. जे तुमी आसतले, तुमगे वांगडे आसतले. आनी रिजल्ट जो पळयलो जाल्यार सांग्यार मर्जर जें आसा हें जावचें म्हणून 4560 वोटींग जालें आनी जावची न्हू म्हणून 4566 वोटींग जालें. म्हणजे सांगे जो आसा हो चडसो हिंदू लोकांचो सगळे तालुका हो चडसो. म्हणजे हिंदू लोक जे आसा हे मर्जर जावचे न्हू म्हणून भरपूर प्रमाणांत भायर सरले. तुमकां हांवें सांगलें पळय की वोटींग आनी अशें म्हणजे एकंदर वोटिंगाचें सांगता. खंयच आमकां हो हिंदू, तो क्रिश्चन, हो मुसलमान हें केन्ना जालें ना. आनी म्हाका बेजीस ना तुका सांगपाक की हिंदू कोंत्र गेले म्हणून, म्हाका बेसीस जाय न्ही सांगपाक. पूण एक आसा, तेन्ना शिक्षणाचो प्रचार जावना आनी अशिक्षीत लोकांक खबर ना आपल्यालें मत खंय वता म्हणून. कोण एक बुदवंत सांगता म्हणून तो त्या हाका मत दिता. पूण आतां एकंदर पळयतलो जर जायत गोंयांत जाल्यार हे सावथ गोवाक, सालसेतीक क्रिश्चन लोकांचें पॉप्युलेशन चड आनी हिंदू लोकांचें कमी. हाजो अर्थ क्रिश्चन लोकांनी सगळ्यांनीच ताका फुलाक मत मारलें ना असोय जायना. कारण आतां पयलो मंत्रीमंडळांत टोनी फर्नांडीस आशिल्लो. टोनी फर्नांडीस हो पयलो मिनिस्टर सांग्यार निवडून आयिल्लो, आमदारांनी मिनिस्टर. पूण ताका क्रिश्चन मतान आनी हिंदून मतां दिल्लीं ना. म्हूण तसलो वाद आतां उत्पन्न केलो तांणी तो. हो वाद पयलीं नाशिल्लो. कित्याक पयलीं आमी एकवटान चलताले सामकें, म्हणजे कितें स्पोर्टीव. आनी आतां मुसलमान कशे कळटा वळखुपाक आनी हें करपाक, तेन्ना वळखुपाक भियेनाशिल्ले. बरो कोणूय सगळेच सुटबुटान हें करून शेविंग करून हें करून. म्हणटकीर तो हें आसा न्ही, तें आतां जावन गेलें. आनी समज कोणें मारलीं ना मतां जाल्यार तें आमी घेवन वचपाचें न्ही. कारण कितें जाणां, आतां आमी घेवन वचपाची गोंयची प्रगती कशी जातली काय म्हणून. ही प्रगती कसली एक शैक्षणीक इन्स्टिट्यूशन पळय आसा न्ही तशी. दुसरें
जॉब ओरिएंटेड डेव्हलपमेंट म्हणजे कितें की जो पळय कितें करता तूं तातूंत आमच्या गोंयकारांक कितले नोकऱ्यो मेळटल्यो ह्या दृश्टिकोनातून करपाक जाय. आनी तिसरें म्हळ्यार हे दोंगर कापप आनी शेतां पुरोवप. आतां हें पळय थंय पुलाप ते आमचो काडटकर थंय शेतां पुरयतात. आतां सगळे एनवायरॉमेंटलिस्ट न्हिदल्यात थंय पळोवपाक पेट्रोल पंप काडटकच पळय शेत पुरयलां तें पळोवपाक सगळे एनवायरॉमेंटलिस्ट सगळे न्हिदल्यात तें दिश्टी पडना. आनी एक समज मिनिस्टरान आमदारान समज दोंगर कापलो तो थंय धांवता म्हणटकीर हाजे फाटल्यान सुद्दां कितें राजकारण आसा, जातीवाद आसा. तसलें नाशिल्लें बाबा तें ना. आनी हांव थोडीं नांवां दिता तुमकां एक्चुअल तातूंत भाग घेतिल्लो आनी मोटिवेट करपा लोकांक भोंवताले पळय ते आमचे व्यक्तिमत्वां पळय आशिल्लीं. आतां खूब जाण ना जाले तातूंतले आनी आतां पळय आसा न्ही तांचीं नांवां सांगता आनी मागीर फुडें आनी कितें आसल्यार विचार म्हाका खबर आसा जाल्यार हांव सांगतलों. आतां थोडे अशें म्हणटा की पयलो मुख्यमंत्री जो आसा भाऊसाहेब बांदोडकर हेणी खंय गोंयचो इबाड केलो अशें थोडे म्हणटा. आतां हें कितें पर्यंत सत आसा कित्याक गोश्ट अशी सांगता नवीन तशें कितें जालें न्ही. नवीन भाऊ साहेबाच्या जाग्यार तूं आशिल्लो तुवें तेंच करतलो आशिल्लो. आतां भाऊ साहेबा बदनाम करपाक तें कितें उलोवं आनी हांव म्हणटा म्हाका कितें आशिल्लें म्हाका अस्मिताय उरूं आशिल्ली. भाऊ साहेब रियलायज जालो मागीर खूब रियलायज जालो आनी ताका पश्चात्ताप जालो. कितें म्हणून पयलीं आयलो तो नांव पळय पक्षाचें ताचें महाराष्ट्रवादी गोमंतक. आतां एक दोतोर तुमच्या सारक्यान एक पक्ष काडलो कर्नाटकवादी गोमंतक. अर्थ आसा हाका हो स्थानीक पक्ष न्ही एक फ्रंट सारको आनी इतलो जिखून तुका गोंयकारान दिलो आनी तूं काडून तें हाका दिता तें लोकांक इल्लें दुख्ख जालें आनी तो रियलायज जालो. पूण भिबाड केलो म्हणपा सारकें म्हजे कडेन कांय ना रे बाबा. ताणें कितें एकदम तो हें करनाशिल्लो कितें म्हणून की हांगा पयलीं केंद्र शासीत प्रदेश म्हणटा पावर गव्हर्नर आशिल्ली कितें करतलो जाल्यार स्वतंत्र पावर तांकां नाशिल्ली. स्टेटहूड जातकच जाली. मदीं काँग्रेस गव्हर्मेंटान आयलो ताणें कितें केलें खंय मदीं काँग्रेस गव्हर्मेंट आयलो आनी आतां प्रचलीत वेळार ह्या कितले पक्ष जाले आतां आरजी म्हूण आसा आनी दुसरे तुमकां खबर आसा TMC म्हूण आसा. मागीर तिसरे तुगेले NCP म्हूण आयलो. हे पयलींचेच आसा म्हणून काँग्रेस आमी म्हणटात पूण इट इज नॉट करेक्ट. काँग्रेसा भितर खूब इवोल्युशन जालां. कशें मोबायला भितर 2G 3G 4G 5G जालें ना तशें पळय आतां काँग्रेस पळय 125 ओल्डेस्ट पार्टी म्हणटा टोटली रॉंग. आतां काँग्रेस जेन्ना पयली सुरवात जाली तेन्ना ताजो हें आशिल्लो सिंबॉल चरखो. तांचे भितर मतभेद जालो आनी ताजो सिंबॉल बदल्लो आनी बैलजोडी जालो. उपरांत ताजे आनी एक तातूंत परिवर्तन जालें आनीक ताजो सिंबॉल आयलो गाय आनी पाडूक आसतना काँग्रेस अर्स म्हणटा तो प्रेजिडेंट आशिल्लो सावथाचो मनीस आमगेलो प्रेजिडेंट ऑफ ऑल इंडिया काँग्रेसाचो आशिल्लो. ताजे कडेन मतभेद जालो. इंदिरा गांधीन काँग्रेस आय आनी काँग्रेस यू जाले आनी काँग्रेस आय ताजो हात केलो तांणी. म्हणटा तूं ओल्डेस्ट पार्टी आनी हें खबरी पळय आसा न्ही तांणी जे मनीस पळय ओपिनियन पोला वेळार प्रत्यक्ष दोळ्यांनी पळयल्ले आसा ते आनी ओपिनियन पोला उपरांत जन्म आयिल्ले पळय ते तांच्यो थेरीज तूं धरनाका तूं भितर खंयच. तांकां जायतें आसतलें पर्सनल आपल्यालें एखादें दुस्मानपण वयर हाडपाचें आशिल्लें. दीस इज नॉट द फोरम टू ब्रिंग युअर पर्सनल एनिमिटी इन द आयडेंटिटी ऑफ गोवा. वी मस्ट बी बॉदर अबाउट द आयडेंटिटी एंड दॅट इज आवर मिशन. आवर मिशन इज टू प्रोटेक्ट द आयडेंटिटी ऑफ गोवा. सांगे जर पळोवपाक गेलो जाल्यार सांगे हो एक तेंपार MGP महाराष्ट्रादी गोमंतक पक्ष जो आसा तेंचो बालोकिल्लो आसलो. पूण इतलें आसून सुद्दां सांगे वाठारा सांगे तालुका जो आसा हांगसर विलिनीकरण जावचें न्ही म्हणून सहमतां हांगसर मायज पडली. म्हळ्यार 4560 ही जावची म्हणून जाली आनी 4566 सहमत जी आसा ही वयल्यान MGP बालकिल्लो आसून सुद्दां हांगसर मायज पडली. म्हणटकीर हिंदू लोक जे आसा हांगसर भरपूर मोठ्या प्रमाणांत भायर सरले जाले न्हू.
हय हिंदू लोक भायर सरले, क्रिश्चन लोक भायर सरले आनी मुसलमानूय आशिल्ले तातूंत. म्हणटकच त्या वेळा आमी तितले जातीक हें केलें ना. म्हणजे हो जातीचो त्या जातीचो तो पूण आमकां कितें आशिल्लें पयलीं सांगता तशें स्पोर्टिवली म्हणजे आमगेले हातूंत खेळी मेळीनूच जाल्लें तें. पूण तांकां दिशिल्लें की आपूण मर्जर जातलेंच म्हणून तें इल्लें मातशें खूब हें जालें. हो कित्या वयल्यान सांगता तुका तें दुखावलें आनी कित्या वयल्यान तर आमकां मागीर तें रिजॉयस करपा जाय आशिल्लें. जिखले न्ही, जिखले म्हणटकच मातशें रिजॉयस करपाक तांणी 144 सेक्शन लायलें. 144 सेक्शन लायलें आनी सगळें बंद करून उडयलें. म्हणजे इतलो तांकां पश्चात्ताप जाल्लो तो. आनी आतां ते लोक आसचे ना, हांव न्हू चडशे लोक ना, पूण तांच्या भुरग्यांक ते विचारतले आशिल्ले तांकां आशिल्लें जाल्यार विचारतले हें आमकां करून दवरलां काय म्हणून. हो भुरग्यांक चान्स मेळटलो आशिल्लो. ह्यो ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या पळय ते आमी सेपरेट उरूनूच मेळ्ळ्यात, ना जाल्यार हें शक्य नाशिल्लें. आतां बांदोडकरान कांय केलें ना म्हणून शिक्षण कोणें पावयलें. शिक्षण तालुक्याच्या खेड्या पाड्यांनी शाळा बांदल्यो, कितल्योश्यो शाळा मोडल्या आतां, मोडून पडल्या. बिल्डिंगो नळे ना आनी हें ना तें ना, भुरगे येना शिकपाक. म्हणजे हें ताणें पावयलें आनी ताणें कांयच केलें ना म्हणपाक अशें न्ही. प्रत्येक गव्हर्मेंटान कितें नाल्यार कितें केलां. केलां म्हणून तांच्यो मिस्टेको दिश्टी पडटा न्ही आमकां. ऑफिसां हाडलीं, मागीर संजिवनी साखर कारखाना हाडलो तो आमचो सांगे तालुक्याकूच. हय, साखर कारखानो सांगे तालुक्याक. मायनींग सुद्दां एक्टिविटीज खंय तरी तेणी हें केली. आनी तो पयलीं मायनींग ताजो बिजनस आशिल्लो आनी तो बिजनस अजूनच आसा हातांत, अजून आसा, अजून काय तांचो तो बंद जावना. आनी त्या खूब खूब केलां तांणी. अस्मिताय दीस जसो अस्मितायेचो लढो जाल्लो, हेका लागून कितलेशे जाण जे आसा हे लढ्याक देंवलेले. म्हणजे तितून थोडी तुका नांव याद आसा कोण कोण आहले? हय, नॉर्थ गोवा पळय आशिल्ली तातूंतली म्हाका चड नांवां याद ना. पूण प्रत्येक तालुक्यांत पेडणे धरून काणकोण पर्यंत हांव तुमकां सांगता थंय ज्या ज्या ठिकाणी हिंदू मेजॉरिटी आशिल्ली थंय इल्ली नॉर्थाक तांकां मत जाय पडिल्लीं कोणाक हें फुलाक. आनी जग सिकेरा बरोबर जे भोंवताले तातूंत हिंदू आशिल्ले, मुसलमान आशिल्ले, क्रिश्चन आशिल्ले. आनी आमचे सावथाक कितें जालें, सावथाक एक्चुअली हांवें आयकलें तें म्हणजे प्रत्येकागेर आमी पावना न्ही मतां आयकुपाक. एक म्हळ्यार उदय भेंब्रेन पटोवन दिलें की गोंयची अस्मिताय उरतली जाल्यार गोंय वेगळें उरपा जाय म्हणून. उपरांत उल्हास बुयांवान कविता बिविता केल्यो, कविता पदां बिदां केलीं आनी लोकां पर्यंत पावयलीं. चंद्रकांत केणी हाणें राष्ट्रमत पेपर काडलो. पेपर म्हणटकच म्हाका बरी याद जाली तें. आनी राष्ट्रमत पेपराचेर मराठीन सगळ्याक घालें हें कित्याक नाका म्हणटा तें. आनी तांचो पेपर आशिल्लो गोमंतक पक्ष आशिल्लो पळय तो मर्जराच्या बरोबर आशिल्लो. म्हणजे तो फुलकार म्हणजे आनी आमी पानकार. म्हणटा तो एक जालो. नंतर गोंयचो प्रेजिडेंट ऑफ काँग्रेस आशिल्लो पुरुशोत्तम काकोडकर, ताणें भरपूर पेज घेतलो. शंकर भांडारी हो कवी आशिल्लो, पणजे रावतालो, ताणें भाग घेतलो. नुरानी म्हणून आसा मडगांवां फॅमिली, ताणें घेतलो. जनार्दन फळदेसाय हाणें, मागीर रविंद्र केळेकर हो कवी बी आशिल्लो आनी तुगेलो कोंकणी भाशेचो सामको हो मोगी. आनी क्रिश्चन लोकां भितर भुरगे जाणटे खूब नांवां आसात. ती म्हज्यान आतां एनुमेरेट करना जर कित्याक जाणां कितलीं वर्सां गेलीं आनी आतां ते थोडे ना आतां. पूण तांणी हें करून कितें करून गेले, हाजी एक फावंडेशन घालून गेले. आनी हे गोंयची कितें दिश्टी पडटा तुका आज हें फक्त ओपिनियन पोल दिसा लागून हें गोंय हें जालां. कितें जालां, गोंया भितर गोंयकारपण उरलां आनी एक गोंयकार म्हणटा ताजें अस्तित्व सामकें धोक्यात आयिल्लें पळय, तें ताजें अस्तित्वूय उरलें आनी अस्मिताय बी उरली.
आतां राजकारण आमगे खेळनाशिल्लें आमी पक्षाचें बिक्षाचें कसलें. डॉक्टर जर ते ओपिनियन पोल घेतलो जाल्यार ओपिनियन पोलाचो जनक कोण? बरो ह्युमेरस प्रस्न विचारलो तुवें. म्हज्या मतान कोण तो सांगू जाल्यार सांगता. म्हाका अभिमान दिसता की ह्या ओपिनियन पोलाचो जनक जाणें स्लोगन काडलें आमचें गोंय आमकां जाय म्हणून, तो दुसरो तिसरो कोण न्ही. तूंच सांग मरे. हांव तुका सांगलां दोतोर जॅक द सिकेरा आमगेलो सिनियर कलीग, हाका हांव जनक म्हणूं शकता. हें म्हजें पर्सनल मत. कारण हें सगळें ताजें बोडां आशिल्लें भितर आनी ताणें आपली सगळ्यो शक्ती पणां लावन एकांतान लढाय करून ओपिनियन पोल जिखपाक आमकां सोंपें जालें. आमचें गोंय आमकां जाय म्हणून. आनी हेवटेन हें आमकां नाका श्रीखंड पुरी, आमकां शीतकडी बरी म्हणटकच हो जनक म्हज्या कोतान जॅक सिक्वेरा. डॉक्टर आतां भाऊसाहेब बांदोडकर जो आसा हेणी प्रत्येक गांवाक शाळाची सुरवात केली. प्रत्येक गांवां शाळा जाली. आतां ते शाळेंत खंय तरी शिकोवपा जाय आसलें. शिकोवपा लागून शिक्षीत हे गोंयकारां कडेन नासलेले, त्या खातीर तेणें महाराष्ट्राच्यान शिक्षक हाडलेले. आतां अशें आयकलां की त्या टायमार खंय तरी अंडरग्रावंड जो आसा हो प्रचार जालो, भुमिगत आसा हो प्रचार खंय तरी जालो. हेजे बद्दल तुमी थोडी म्हायती दिवची. आमच्या कानार हें गेल्लें आनी आमी वासपूस केली कित्याक लागून हें घडटलें काय म्हणून. तर जालें अशें की हांगा जेन्ना शाळा उगडल्यो तेन्ना स्टुडंटूय नाशिल्ले आनी शिक्षकूय नाशिल्ले. म्हणटकीर जेन्ना शिक्षक हाडले तांणी ते सगळे मराठी उलोवपी, तांकां कोंकणी कळनाशिल्ली. आनी तांणी पळयलें कितें म्हणून तांचो एक ग्रूप आशिल्ले, खूब ग्रूप आशिल्ले. आनी म्हजे कडेन ट्रिटमेंटा बी येताले. मागीर म्हणटा हांव जातकर म्हजो आमचो तांचो बरो संबंद आशिल्लो. म्हणटकच जालें कितें, ह्या शिक्षकांक हांगा पळय पगार मेळटालो गोवा सरकारचो, ताज्या अर्धान सुद्दां महाराष्ट्रान मेळनाशिल्लो. म्हूण तांणी बरेचशे शिक्षकांनी आपले भितर ते तांचे ग्रुपांकच हें केलें की हें जर मर्ज जाय तो पगार आमकां लागू जातलो म्हणून. म्हणजे रुपया हांगा मेळटा जाल्यार थंय 8 आण्यांचेर येतलें म्हणून तांणी तो खेड्या पाड्यांनी अंडरग्रावंड मुवमेंट सुरू केल्लो. कितें म्हणून की आमी शिकयता न्ही तुमकां मराठी बी सगळी येतली, मराठी बी शिकोवपाक आमकां हाडल्या, आमकां कोंकणी कळना, तेन्ना महाराष्ट्रांत वचून वेगळें कितें तुमचें कल्याण जातलें. म्हणटकच तुमी हेंच करा म्हूण कितें तुमचें हे वेगळेपणूच दवरात अशें म्हणून ते तांणी मातसो इल्लो भाग घेतिल्लो. पूण ओपन न्ही. कारण ह्या हाका लागून तांची परिस्थिती बिकट जातली आशिल्ली हांगा. कारण ते बरी लायफस्टायल तांची जाल्ली हांगा. हें तितलें मातशें आसा तूं कितें तथ्य आसा. तशें पळोवपाक गेल्यार आसा ते शिक्षक जे आसले मराठी जे महाराष्ट्राच्यान जे येयल्ले तेणी खंय तरी गोवा हें सेपरेट उरचें म्हणून तेणी प्रचार केल्लो भितरल्यान. हय, प्रचार केल्लो. पूण असो ओपन न्ही. ओपन प्रचार करूं ना, पूण तसो करपाक मेळना. आनी तुका दिसता कितें इतले गव्हर्मेंट सर्वंट आशिल्ले तेन्ना तांकां खबर नाशिल्ली महाराष्ट्रांत पगार कमी म्हणून. पूण ताणें आवाज काडूं ना. तांचो सहभाग आसा हें गोंय वेगळें उरपाक. महाराष्ट्रा लोकांक सुद्दां तसो पळोवपाक गेल्यार सहभाग आसा. आशिल्लो हय. आतां टॉप ऑफिसर आशिल्ले एकल्या नांव शशिकांत थळकर, तो आशिल्लो चीफ सेक्रेटरी. ताणें न्ही दवरलें ना. ताणें अशें केलें की हो एक महाराष्ट्राचोच भाग अशें जाल्ले भशेन. आनी बरें शिकिल्ले कलेक्टर बी आयिल्ले तेन्ना म्हजे वळखीचो आशिल्लो एकलो तिनयकर म्हणून मागीर तेन्ना ते बरो करून चलयताले राज्य. तेन्ना हें जाल्लें. आनी वादळा पुर्वीची शांतता म्हूण सांगता. हें वोटींग जालें न्ही, दुसरे दिसा आमगेलें कावंटींग जाल्लें. कावंटिंगा पळय कितें सगळे आमी मिनेजीस ब्रागांजा हॉला मुखार त्या गार्डन आहा इल्लेशें तातूंत गच्च भरल्यात, रस्त्यार बसल्यात. आनी परत ऑल इंडिया रेडिओचेर तें हें येतालें, कितें येतालें, तुजी त्यो न्यूज येताल्यो. आतां कितें जालें आनी अर्द वरान कितली मतां पडली खंय. हें आमी सामकें आतुरतेन हें करताले. ही वादळा पुर्वीची शांतता जाली. आनी जेन्ना दुसरे दीस पेपराचेर आयलें सगळे कडेन रिकॉर्ड वोटींग इन ओपिनियन पोल नवीन टायम्साचेर आयलें.
मागीर गोवन्स रिजेक्ट मर्जर नवीन टायम्साचेर आयले आनी मागीर खऱ्याच त्यो बातम्यो सगळ्यो पेपरांचेर आयल्यो हाजें श्रेय कितें आसा कोणें काम केलें तितल्यांकय श्रेय पूण सरकारान हातूंत कांयच करूं ना सरकार हाका जबाबदार ना ऑन द कॉन्ट्ररी सरकार आशिल्लो मताचो की तें महाराष्ट्रांत वचचें म्हणून इतलो बोवाळ जालो की हें कितें करता तर हें विकपाक सोदता म्हणून गोंय हें विकपाक सोदता गोंय इतलो सुद्दां बोवाळ जाल्लो आनी लोकांक तेन्ना पडटालें बरें मनशान सांगतकर आनी गोंयचे सुशिक्षीत जे पळय लोक आशिल्ले तितलेय एंटी मर्जर सुशिक्षीत लोक आनी ताणें आपली हें केली आनी डॉक्टर आतां तुमकां अशें दिसता की गोंया जर महाराष्ट्रा विलीन जाल्लें जाल्यार आयज गोंयची परिस्थिती गोंयकारांची परिस्थिती कशी आसताली एक चडांत चड म्हळ्यार एक डिस्ट्रिक्ट जातलो आशिल्लो गोंय आनी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर बसतलो आशिल्लो पणजे आनी सांग्यार बसतलो आशिल्लो तलाठी आनी हांगची कामां जावपाक एसेंब्ली मुंबय म्हणटा तूं पळय आतां 800 किलोमिटर आमकां प्रवास करून आमी कामां गेल्यार रावप खंय आशिल्लें मुंबय परवडटालें खंयच्याच दृश्टीन परवडनाशिल्लें आमकां आमची एसेंब्ली जर थंय आशिल्ली सेक्रेटरियेट थंय मुंबय जाल्यार महाराष्ट्रांतल्या लोकांचे कितले हाल जाता पळय मुंबय वचपाक कोल्हापुराचे लोक आनी बाकीचे जिल्ल्यांतले सिंधुदुर्गाचे लोक आनी हांगाचे मुंबय मेळपा मिनिस्टरांक आनी आमकां हांगा पणजे लागीं न्ही तोय बी एक पॉयंट आसा आमकां फेवरेबल म्हळ्यार पळोवपाक गेल्यार आतां गोंयांत जें डेवलपमेंट जें आसा गांवांक नाजाल्यार आमी आतां म्हणटा सरकारी कार्यालय जें आसा मामदारान उरलें सगळें हे अशें कोणूच कांयच पळोवपाक मेळनासलें आतां ब्रीज आसा उरलें हें आसा म्हळ्यार अशें तरेचो डेवलपमेंट हो गोंयांत जावपाक शकनासलो जर मर्जर जालो जाल्यार नो इतलें गोंय बॅकवर्ड उरतलें आशिल्लें की आतां तें जालें न्ही म्हण ताजेर आनी चड उलोवनय कितें जाणा गोंय बॅकवर्ड उरून आतांच गोंयचे लोक भायर वतात आनी तेन्ना ह्या गोंयांक दुसरे लोक गांवां भरतले आशिल्ले दुसरे प्रदेशांतले आनी गोंयकार निर्वासीत जातले आशिल्ले इतलें सांगूं शकता